वेदीर आशिल्ले आयच्या परिसंवादाची मुखेल सैरी बाय सुलक्षणा सावंत, मानेस्त विद्वान डॉक्टर किरण बुडकुले, साहित्य अकादेमीचो पुरस्कार जोडपी विमर्शक एच.एम. पेर्नाल, कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानाचे अध्यक्ष नंदगोपाल शनैमाम, साहित्य अकादेमीचे पुरस्कार जोडपी गोकुलदास प्रभू, प्रकाश परियंकर, युवा पुरस्कार जोडपी नमन सावंत, समेस्त लेखकांक सज्जनांक देव बरो दीस दिवं. साहित्य अकादेमी सांगता आयचो हो परिसंवाद हांगासर घडोवन हाडोवंक हाताक हात दिल्ल्या कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानाचो हांव पयल्यान पयलें उपकार बावडटां. फाटल्या वर्सांनी तुमी आमकां भरपूर सहकार दिला. फाल्यांच्या दिसाय एक कार्यावळ हांगासर आसा. असलो एक तुमचो सहकार कोंकणीच्या बरेपणा खातीर फुडारांत ती आमकां लाबूं अशें हांव आशेतां. साहित्य विश्लेशण महत्व आनी पद्दत हो विशेष अर्थपूर्ण आसा आनी कोंकणीच्या संदर्भार जोगतो अशें म्हाका भोगता. साहित्य म्हळ्यार सोबीत रितीन मांडून बरयल्लीं उतरां न्हय ती. साहित्य म्हळ्यार आपलेस्तकी स्मृती, अस्मिताय, भोगणां, प्रतिकार, कल्पनाशक्त आनी संस्कृतायेचें खजान. पूण साहित्य खोलायेन वाचून विचारपूर्वक अर्थ लायल्यार आनी जबाबदारेन विश्लेशण केल्यार चड गिरेस्त जाता आनी चड काळाक टिकता. त्या देखून साहित्यीक विश्लेशणाक चडीत म्हत्व आसा. जायते फावटी आमी सर्जनशील साहित्याचे म्हळ्यार कविता, कादंबरी, कथा आनी नाटकाचे उत्सव मनयता. पूण आमी समीक्षक आनी साहित्यीक विश्लेशणाक तितलेंच म्हत्व दिना. भलायकेन बरी आशिल्ली साहित्य संस्कृताय फकत सृश्टीचेर तिगून उरना. ताका चिंतन करपाची गरज आसता. लेखक एक कृती निर्माण करता, पूण ती कृती वेगवेगळ्या आयामांतल्यान समजून घेवपाक समीक्षक दार उगडटा. साहित्य विश्लेशण वाचप्यांक लक्षांत येनासतना उरूंक शकतात तसले थर सोदून काडूंक ती मजत करता. बरो समीक्षक म्हळ्यार फकत दोश दाखोवपी मनीस न्हय. खरो साहित्य विश्लेशक हो लेखक आनी वाचकां मदलो एक पूल अशें हांव समजतां. एका विमर्शकान उजवाड फांकोवंक जाय, भंय लागोवंक जायना. तातूंतल्यान चवकशीक, चर्चेक प्रोत्साहन दिवंक जाय. सर्जनशीलताय निरुत्साहीत करूंक जायना. आज कोंकणी साहित्य आपल्या प्रवासांत म्हत्वाच्या पांवड्यार पावलां. कविता, कथा, नाटक, पत्रकारिका, लोककथा, अणकार आनी संशोधन ह्या मळार आमी म्हत्वाचो वावर साध्य केला. कोंकणीक जायतीं आव्हानां आसून लेगीत कोंकणी सांबाळून दवरपी आनी समृद्ध करपी लेखकांच्या पिळग्यांनी केल्ल्या योगदानाचो आमकां अभिमान आसा. पूण सर्जनशीलताय वाडोवच्या वांगडा आमी विमर्शीक प्रवचनाचीय वाड सुनिश्चित करूंक जाय. साहित्य वाडप जाय जाल्यार, समृद्ध जाय जाल्यार साहित्य समीक्षेची परिपक्वता, खोलाय आनी बौद्धीक प्रामाणीकपणान वाड जावंक जाय. देखून आयज परिसंवाद फकत शैक्षणीक व्यायाम मात न्हय, व्हडल्या सांस्कृतीक जबाबदारेचो तो एक भाग आसा. असल्या भासाभासांतल्यान फुडली पिळगी कोंकणी साहित्य कशी वाचतली, कशी समजतली आनी कशी मोलावणी करतली हाचो आकार आमी तयार करतात. आयच्या परिसंवादाचो विशय जो आसा तो बरोचसो विचार करून डॉक्टर बी देवदास पै हांणी विंचला. साहित्य आनी समाजांत बरोसो तेंप योगदान दिल्ल्या एच.एम. पेर्नाल तशें नंदगोपाल शेणै आनी परिचयात्मक नदरेन आमी सुरवात केल्ली आसा. आज आमचे मुखेल सैरी बाय सुलक्षणा सावंत तावन आनी बिजी भाशण केल्ल्या डॉक्टर किरण बुडकुले तावन आमी अंतर्दिश्ट आशिल्लें चिंतन एक आयकलें.
उपरांतल्या सत्रांनी आमी कोंकणी साहित्याच्या वेगवेगळ्या प्रकारांतल्यान समतोल वाड आनी साहित्यीक विश्लेशणाच्या मुखेल आंगांचेर अभ्यासपूर्ण प्रपत्रां वाचून नवो उजवाड फांगचे प्रयत्न हांगासर चलतले. अनुभव, विद्वत्ता आनी संवाद हांचो हो मात्र न्हय, हेर खंयचोय मेळ अत्यंत मोलादीक आसता. वाचन, संशोधन आनी अर्थ लावपा खातीर वर्सांची वर्सां जोरूच्या विद्वान आनी समिक्षकाच्या योगदानाची म्हाका खास करून तोखणाय करया अशें दिसता. सर्जनशील लेखकांक चड करून लोक वळखून घेता, होगळीक उसारता, पूण एकलो समिक्षक मोन्यांनी शांतपणान साहित्याची बौद्धीक बुन्याद बांदता. ताच्या योगदानाकी तितलोच आमी मान दिवंक फावो. इतलें सांगतना साहित्यीक विश्लेशण जें आसा तें सोंपें समजूंक त्रास नासचें आसूंक जाय. सादारण वाचप्यांक विश्लेशणात्मक बरपांनी होगडावन घेवचें न्हय. सोंपे भाशेन आकर्शीक रितीन जशें चाप्रा आपल्या विश्लेशणांनी जी भास घोळयतालो तशें बरोवंक जाय. तरणाट्या वाचप्यांक आनी विद्यार्थ्यांक साहित्या कडेन ओडूंक समिक्षेन प्रोत्साहन दिवंक जाय. आनीक एक म्हत्वाचें आंग म्हळ्यार समतोल. साहित्याचें विश्लेशण करतना भास, संस्कृताय आनी संदर्भ हांचे कडेन आमी संवेदनशीलताय तिगोवन दवरूंक जाय. टिका खुड्डी तोखणाय जावंक जायना आनी खर कामांतल्यान काडून उडोवची जावंक फावना. तो समतोल नैतीक आनी गिन्यानांत रुजिल्लो आसूंक जाय. कोंकणी सारक्या बहुभाशीक आनी सांस्कृतीक नदरेन गिरेस्त परंपरेंत साहित्यीक विश्लेशणान प्रादेशीक बदल, बोली, लोक परंपरा आनी विंगड साहित्यीक अणभवांकीय वळखून घेवंक जाय. आयची कोंकणी समिक्षा जी आसा फकत गोंय राज्याक सीमीत जावन उरिल्ली अशी म्हाका दिसता. कांय संदर्भांनी फकत गोंयच्या लेखकांचे साहित्याचेर नदर फंकयिल्ली आसता. लिपींच्यो गजाली हाका अडखळ आसूंक पुरो, पूण एका समिक्षकान कोंकणीच्या बरेपणाचे दिश्टीन ह्यो वयो उतरून मुखार वचूंक जाय. हे नदरेन पुरस्कार जोडिल्लें एच.एम. पेर्नालाचें पुस्तक म्हाका भोव उसलें प्रयत्न अशें भोगता. त्या देखून म्हाका दिसता एका विश्लेशणाच्या पुस्तकाक, समिक्षेच्या पुस्तकाक पयले फावटी कोंकणीचो एक साहित्य अकादेमीचो पुरस्कार लाभिल्लो आसा अशें म्हाका भोगता. आयची तरणाटी पिळगी वेगळी वाचता. डिजिटल प्लॅटफॉर्म, सोशल मिडिया आनी बदलपी वाचन संवयी साहित्य संस्कृतायेंत बदल घडोवन हाडूंक लागल्या. हाका लागून संदी आनी आव्हानां दोनीय मेळटात. अशा काळांत साहित्यीक विश्लेशण म्हत्वाचें जाता, कारण तातूंतल्यान आमकां बारीकसाणेन वाचपाक, स्वतंत्रपणान विचार करूंक आनी उपरांतली खोलाय आनी उपरांतली गजाल वेगळी करूंक शिकयतात. आयच्या सत्रां भायर अर्थपूर्ण संवादाक प्रेरणा मेळटली अशी आस्त हांव बाळगितां. हें एका हॉलांत वा एका दिसांत मर्यादीत उरचें न्हय. ह्या उपक्रमांतल्यान आनीकी चडीच परिसंवाद, कार्यशाळा, प्रकाशनां आनी चर्चा उबी जावंक जाय. तरणाट्या विद्वानांनी गंभीरतायेन आनी उमेदीन साहित्य समिक्षा आनी संशोधन करून मुखार येवंक जाय. साहित्य अकादेमीच्या कोंकणी सल्लागार मंडळीचो निमंत्रक जावन कोंकणी साहित्याचो बौद्धीक आनी सांस्कृतीक आयाम घटमूट करचे दिशेन अशे तरेचे प्रयत्न खंडीत खुशी दितात. संवाद, चिंतन आनी विद्वते खातीर जागो तयार करून दिवचे कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानांत आसलेल्या संस्थांक हें केल्ल्यान खरो अर्थ येता. सोंपोवच्या पयलें ह्या परिसंवादांत साहित्य अकादेमी सांगाता योगदान दिल्ल्या थळाव्या आयोजकांक, वक्त्यांक आनी भाग घेवप्यांक परत एक फावटी हांव परबीं दितां. अशा उपक्रमांक आदार दिल्ल्या खातीर हांगा हाजीर आशिल्ल्या दरेका साहित्य मोगीचे हांव उपकार मानतां. आयचो हो परिसंवाद कोंकणी साहित्याची फुडाराची दिका समृद्ध करूं ह्या उतरांनी परिसंवादाक हांव व्हड यश बळगितां. देव बरें करूं.